Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. आयज तेरावो दीस आनी मदीं सरकारान कितें तरी नाटकां करून डेमोलिशन काडलां, हें केलां, तें केलां, सगळें तेंच्यांनी आतां सांगलें आमकां. पूण at the end of the day आमकां हांगासर फुडें वयता हें कांयच दिसना. फुडें एकूच वयता, हो आमचो हंगर स्ट्रायक. पॉलिटिशनांनी गोंयाक काबार करून सोडला, सगळें सोंपयलां पॉलिटिशनांनी आख्खें. आनी आयज गोंयकार रस्त्यार येयला ह्या पॉलिटिशनांच्या ह्या हलगर्जीपणा खातीर. हांगा येवन पॉलिटिकल मायलेज घेवन पळय, ही सत्याची भुमी. सत्या खातीर येवपाचें जाल्यार हे पॉलिटिकल मायलेज, कसली पॉलिटिकल मायलेज घेवपाची आहा? कितें पॉलिटिकल मायलेज घेता जाल्यार बसा मरे, कंटिन्यू बसा हांगासर. पळय, हांवें बॅनरां मारूं ना. आफ्टर 5 दीस हांव घरा गेला. 2 दीस लागले रिकवर जावपाक. Even though it has a problem, it affects body, I am still not perfectly fine. So political mileage सुद्दां घेवन जाल्यार सगळ्या पार्टी येवन घेया मरे पॉलिटिकल मायलेज हांगासर. कितें गोंयकार म्हणून सपोर्ट करा मरे तांकां. तुमच्या पार्टीची प्रमोशनां करपाक बरें भोंवतात मरे सगळे कडेन. आयज सगळे बिजी आहा. कोणाक डावट घेवपाक जाय पळय, तांकां घेवनी. Now let start talking about demolition. हांगासर जे गोंयकार कोण बसल्यात न्हू, कितें रे, उपोशणाक बसल्यात, तांकां तुमी कोण पळोवपाक येयनात. हांवें गोंयच्या सायबा समोर 5 दीस सिन्सियरली जें केलां, ताजो रिजल्ट म्हाका फेस्ता दिसा मेळ्ळो.